मिसाची भेट पेटोवया दिकेता, गीत म्हणून ताका येवकार दिवया. कालवारी पेट्रोल पंप प्रवेश कोता, एक मनान मिसाक वांटो घेवया. मिसाची भेट पेटोवया दिकेता, गीत म्हणून ताका येवकार दिवया. कालवारी पेट्रोल पंप प्रवेश कोता, एक मनान मिसाक वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणानो, आयच्या मिसाचो विशय सोम्याचें जेवण कुडी ओतम्यांक पेकोवणी. जेजून आपल्या मुनयारी जिवितान जायत्यांक पेकोवणी दिली आनी आयज पवित्र मिसाचे भेटेंत उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान हाजीर जावन आमकां पेकोवणी दिता, कित्याक हें पवित्र खाणा पिणा वरवीं जेजू म्हज्या कुडी आत्म्यांक आपले पेकोवणेचो हात लायता आनी आपल्या मोगांत म्हजें जिवीत भरता. जेजू म्हाका पेकोवणी दिता कित्याक हांवें दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक. ह्याच हेंच भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरान केलें. आपल्या मुणयारी जिवितान मिसाची भेट भोक्तीपणी संबरुंबून भावार्थ्यांक पेकोवणी फावो केली. मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज करूंक आमकां कृपा मागुया. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी दर एकल्यान आमच्या जिवितांत हें अणभवलां. जितले फावटी मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतला, जेजूची कूड आनी रोगोत आमी शेवल्यात आनी दुबाव वेरेन जायते फावटी आमकां आत्मीक तशीच कुडीची पेकोवणी मेळ्ळ्या. पूण जायते फावटी आमी खऱ्यांनीच ह्या साद्या उण्यांत आनी सोऱ्यांत जेजू आसा हें मानून घेवंक चुकल्यांत आनी दुबावल्यांत. हाची दूख धरून ह्या मिसांत वांटो घेतना देवा लागीं आमी सगलीं बोगसणें मागुया आनी आमी सगलीं उत्सुक्त म्हूण वळखून घेवन देवाचे काकलुती कुलो मारून सगलीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक, सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, आमची खालती मागणी दयेन आयकून घे आनी कश्टां दुखींनी वळवळटल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणान आमी परतून भश्टोंक निर्मी नाका. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो कोरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबाराचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरजाक बऱ्या बऱ्या जिनसाचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणान बऱ्यांतलो बरो सोरो वांट्टलो. सांबार बांबार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरतात तें मरणाचें चेदोर पिंजतलो, सासनाक मरणाचो बोस्म करतलो आनी सगल्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात ती दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरचेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटाव आनी संतोश बरीच जाताव. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे बोड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. पांचवी चार तुजी चोरवना, तूंय म्हाका विसव तूं दिताय, तोंड उदका सरी पावयताय. तूंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय, मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. काळोखांत कोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दमदमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली देवदाना तुज्या मोगाची. सबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सासनाचें बिराड म्हाक गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें, हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. सबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. पळय आपले पोरचेची सोडवण करूंक सोमी येता, ताका मेळूंक तयार आसा ती सोदय. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालेल्याच्या दर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो. आनी लोकांच्यो ओरपुंची तोट्यांक, कोडयांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी हेरां वायटकारांक बरोबर हाडून ताचे सरशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलोलीं दोड जातात, तोटीं चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक परकोटूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हणलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेताना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हणलें, तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावोशे आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडी धाकटी मासळी. तेन्ना ताणें लोकांक दोरणीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे आनी मासळी आपल्या हातांत घेतली, देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगलीं दादोशी जायसर जेवलीं आनी उरलोले कुडके 7 करोंडभर तांणी एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयचे मिसाचे समोरमणेक आमी जो विशय घेतला तो जेजूचें जेवण आमकां दर एकल्याक पेकोवणी दिता. दुसऱ्या उतरांनी मिसाच्या बलिदानांत जेजूची कूड आमी शेवतात, ती जेजूची कूड एके भाशेन आमकां आमची दुखांतली मेकळी करता, आमचे पिडेंतली आमकां मेकळी करता आनी असली कुडीची आनी आत्मीक पेकोवणी आमकां दर एकल्याक फावो करता. म्हज्या हातांत हांगासर आसा तें तुमकां सगल्यांक दिश्टी पडटलें, हो ब्रेड उंडो. आतां तुमी म्हणटली, फादरान हो ब्रेड कित्याक हाडला काय म्हणून. आयचो नियाळ हाचेच वरवीं हांव तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां, एक धाकटोसो नियाळ. हो जो म्हज्या हातांत उंडो आसा तो सादो उंडो आसा आनी मिसाच्या बलिदानांत जितले फावटी आमी मिसाचें बलिदान समोरमतात आनी जो सादो उणो आमी वापरतात तो उणो जेजूची कूड जावन बदलता आनी आमकां दर एकल्याक ती कूड शेवंक संदी मेळटा. सादो उंडो आनी जेजूची कूड ह्या दोनूय उंड्या मदें फरक आसा, हो अंतर आसा. तातूंतली कांय अंतर जें आसा तें हांव तुमच्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर आमी पळयता, हो उंडो जो आसा सादो उंडो तो आमी पीठ, हुमेर, उपरांत उदक वापरून तयार केल्लो उंडो. पूण मिसाचे भेटयेंत जो उंडो जेजूची कूड जावन बदलता ती आमी जेजूची जिवी कूड म्हणून घेता. दुसरे सुवातेर आमी पळयता, हो जो उंडो आसा आमी थोडे दीस दवरले जाल्यार कितें करतले, कितें जातलो, हो पिड्यार जातलो, ताका फंगस येतलो, आमी तो भायर उडयतली, कोणूच खावची नात. जेजूची कूड हे भाशेन न्हय, जेजूची कूड सदांच जिवी उत्ता तसली कूड, सासणाक जिवी कूड. देखून आमी म्हणटा दोनूय कुडी मदें, दोनूय ह्या उंड्या मदें अंतर आसा. तिसरे सुवातेर आमी पळयता, हो उंडो आमी हुमेर घालून फुगयता, ताका फूग येता. जेजूची कूड आमी आनीक कांयच मिसळ करिनात, जिवी शुद्ध जेजूची कूड आमी दर एकली शेवता. आनी हें कितें खुणायता, ह्या उण्यांत जरी तर आमी हुमेर घालता, कितें तरी मिसळ करता जाल्यार पातकी कशी ह्या संवसारांत आमी दर एकली जियेतना आमच्या जिवितांत जायतें कितें मिसळ जाता, अदीक करून पातक आमच्या जिवितांत मिसळ जाता. तेन्ना तो उंडो म्हणजे जेजूची कूड आमी शेवतात तेन्ना त्या उण्याक पदवी आसा, म्हज्या जिवितांत जें कितें वायट मिसळ जालां, पातक मिसळ जालां तें काडून उडोवन म्हाका आनी तुका पेकोवणी दिवंक. आनी निमाणे सुवातेर आमी पळयता, हो उंडो मनीस तयार करता. जेजूची कूड जेजू आपुणूच जावन आमकां दिता. कोणेंच तयार करूंक ना, आपलेंच मांस रगत आमकां दिता. आनी देखून आमी कितें म्हणटा, हो उंडो कोणाच्यानूय खावपाक जाता. आमी कोणूय हो उंडो खाव, आमकां भूक लागता तेन्ना कोणूय खावंक शकता. पूण जेजूची कूड आमी खातली जाल्यार आमी बावतिज्म घेतलेलो आसूंक जाय, आमी कोमन्यांवाचो साक्रामेंत घेतलेलो आसूंक जाय. आनी हें खुणायता म्हजो आनी तुजो भावार्थ. म्हाका आनी तुका भावार्थ आसा जाल्यारूच तो सादो उणो जेजूची कूड जाता म्हणून जाल्यारूच हांव तो उणो जी जेजूची कूड जाल्यार तूं म्हज्या जिवितांत घेवंक शकता आनी जेजूची पेकोवणी अणभवूंक शकता. देखून असल्यो जायत्यो मिलाग्री जेजूच्या कुडी वरवीं आमी शेवता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी अणभवता. आनी असलोच 8व्या शेंकड्यांत एक पाद्री आसलो जाका जितले फावटी मिसाचें बलिदान समोर ओमतना दुबाव येतालो मनांत, खऱ्यांनीच जो सादो उडो आनी जो सादो सोरो आसा तो जेजूचो जेजूची कूड जाता, जेजूचें रगत जाता, हो दुबाव सदांच मनांत आसलो. आनी एका दिसा मिसाचें बलिदान समोर ओमता आसतना जायते कडेन बरोवन दवरलेलें आमकां मेळटा. 8व्या शेंकड्यांत ह्या पाद्रीक मिसाचें बलिदान समोर ओमतना तो सादो उंडो खऱ्यांनीच मांस जावन बदलता. तें सोरो जो आसलो सादो तो खऱ्यांनीच रगत जावन बदलता. आनी तपासणी केल्या उपरांत खऱ्यांनीच कळटा तें मांस, जिवें मांस आनी रगत. आनी देखून तो पाद्री तेन्ना सावन ताच्या मनांत दुबाव येताले ते पयस जातात आनी खऱ्यांनीच ताका पयले सुवातेर पेकोणी मेळटा आनी ताच्या मनांतलो दुबाव पयस जावंक पावता. म्हज्यान तुज्याय जिवितांत असल्यो जायत्यो मिलाग्री आमी वेगवेगळे तरेन अणभवल्यात आसतल्यो. घडये जेजूक शेवला तेन्ना म्हज्या जिवितांतलें दूख उणें जालां आसतलें. घडये जेजूक शेवला तेन्ना म्हज्या जिवितांत आसलेली पिडा गेल्या आसतली. आनी असलीच पेकोवणी आयज आमकां दर एकल्याक जाय. असलीच मिलाग्र आमच्याय जिवितांत घडलेली आमकां जाय. देखून आयच्या शिव वर्तमानाचेर नदर मारुया. असलेच कितें मिलाग्र आमी पळयता जंय जेजू 7 उणे आसलेले ते इतल्या लोकांक पावोशे करता देवाच्या बेसांवा उद्देशी. आनी देखून आयच्या शिव वर्तमानाचेर आमी नदर मारता तेन्ना शिव वर्तमान आमकां सुरवातेक सांगता जायते उरपुंच्यानी लोक जेजूक मेळूंक आनी भेटूंक आयलोले. आनी येताना कितें केल्लें, आपल्या सांगाताक आपली गोरची आसली तांकां, जी कोण कुडणी आसली, मोनी आसली, बेरी आसली, तोटी आसली, तांकां घेवन आयलोली. जायते फावटी आमी शिव वर्तमानांत वेगवेगळे सुवातेचेर आयकलां, जी कोण असली पेकोवणी सोदताली ती मनशां जेन्ना जेजूक हात लायताली तेन्ना कितें जातालें, तांकां पेकोवणी मेळटाली. दुसऱ्या उतरांनी जेन्ना ती जेजूक हात लायताली म्हणजे जेजूचे कुडीक हात लायताली. आनी जेजू एका शिव वर्तमानांत आमकां अशें सांगता, म्हजे कुडींतली शक्ती गेल्या ती म्हाका तावें जालां. म्हणजे जितले फावटी ही बरी नासलेली मनशां जेजूक हात लायताली म्हणजे ताचे कुडीक हात लायताली आनी एक कुडी वरवीं मनशाचे कुडीक पेकोवणी मेळटाली. देखून म्हाका आनी तुका तावें हांव जरी तर जेजूची कूड शेवता जाल्यार म्हजे कुडीक तें ओकोत जाता, म्हजे कुडीक ती पेकोवणी जाता. हात लावप आयज आमकां हात लावपाची गरज ना, पूण जेजू आपली कुडूच आमकां दिता. ती कूड आपणावन ती कूड शेवून आमी आमच्या जिवितांत पेकोवणी जोडून घेवया. दुसरे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू सांगाताक जायतो लोक आसलो आनी थंय एक जेवण चलता. जेवण 7 उंडे आनी थोडी मासळी. आनी ह्या जेवणाचो वडील कोण? ह्या जेवणाचो वडील थंय जेजू. जेजू हें जेवण तांकां एके भाशेन बेसांव घालून सगल्यांक वांटूंक दिता. म्हणजे ह्या जेवणाचो वडील जेजू. आयज म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत आमी जेवपाक बसता तेन्ना आमचो वडील कोण जाला? आमी जाणा आमच्या कुटुंबांत आमच्या जेवणाच्या मेजा वयर वा कुशीक खंय कितें आसतलें, लास्ट सपर जेजूचें शिसा सांगाताक जेवण करता तें पायनेल लायलोलें आसता. आमी आमकां आयकोंक येता ते भाशेन हो आमकां उगडास केलो जाल्यार आदीं आमी कितें करतालीं, सगलीं सांगाताक जेवणाक बसतालीं. घोव बायल भुरगीं जाणटीं कोण आसा तीं सांगाताक जेवणाक बसतालीं. आयज कितें जालां, आमच्या घरांत पायनेल लायलोलें आसा, जेजूचें जेवणाचें पायनेल लायलोलें आसा, पूण मेजार बसोंक मनशां उणी जाल्यांत. आनी कित्याक लागून उणें जाल्यांत? आयज वेळ ना एकामेकाक. घोवाक बायलेक दिवंक वेळ ना, बायलेक घोवाक दिवंक वेळ ना, भुरग्यांक वेळ ना. आदीं कितें करतालीं, सांगाताक येव बासून रावन एक जेवण, पवित्र जेवण कशें सांगाताक वांटून जेवतालीं आमी. आयज वेळ ना कोणाकूच. आनी हे भाशेन आमच्या कुटुंबांत आसलेलें पवित्र जेवणाचें मेज आमी भश्टायलां. कशें भश्टायलां? जेवणाच्या वेळार घोव कसो हांव म्हज्या भुरग्यां सांगाताक, घरकान्नी सांगाताक जेवणाक पावना. भुरगीं जायते फावटी जेवणाच्या वेळार मोबायलाचेर बिजी, दुसऱ्यांक वेळ दिला. वेळ दिवंक जाय त्या मेजाक आमी वेळ दिवंक ना. आनी देखून आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलें जाल्यार जेजू त्या जेवणाचो वडील जाल्यार सगलीं सांगाताक बसोन दादले बायलो भुरगीं एका सांगाताक बसोन एकवटान तें जेवण करतात. हें जेजू शिव वर्तमानांत आमकां दिता जाल्यार मिसाच्या बलिदानांत आमी तेंच अणभवता. सगलीं आमी सांगाताक एकवटाक रावन जेजूची कूड शेवता आनी आमच्या जिवितांत बरेपण आमी जोडून घेता. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर आमी मारता तेन्ना पळयता ताका कुडीची भूक लागलोली, कुडीची भूक लागलोली. आनी कुडीची भूक लागप म्हणजे कितें? संवसार जोडपाची भूक, गिरेस्त जावपाची भूक, व्हडली नामना जोडपाची भूक. पूण कितें घडटा जेन्ना तो जेजूक अणभवता, जेजूची कूड ताच्यान मिसळ जाता, मिसाच्या बलिदानाक जेजूक शेवता तेन्ना ताचें जिवीत बदलता. आत्मीक भूक ताका लागता, आत्मे जोडून घेवपाची भूक ताका लागता. आयज म्हाका आनी तुका कसली भूक लागल्या? कुडीची भूक, संवसार जोडून घेवपाची, वो आत्मीक भूक लागल्या आत्मे जोडून घेवपाची, वो मोग दुसऱ्यांक वांटपाची? हें म्हत्वाचें. आनी निमाणे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा, 3 दीस ही पोरसां म्हज्या सांगाताक आसली, तांकां उपाशी धाडूंक म्हाका नाका, आनी उपाशी तांकां धाडली जाल्यार वाटेर ती पडत बी. हे 3 दीस खुणायता. जेजू मेल्या उपरांत 3 दीस ते समाधींत बंद नासलो, समाधींत बंद नासलो, पूण मरोन 3 दीस जेजू थंयच उरो ना, पूण ताची कूड नव्यान जिवन जाता आनी म्हाका आनी तुका संदी मेळटा त्या जिव्या जेजूक शेवोंक. देखून ते 3 दीस खुणायता हें त्या लोकांक 3 दिसां उपरांत तांच्या पोटाची जशी भूक मारूंक जेजू संदी दिता, म्हाका आनी तुका जेजून हीच संदी दिल्या. ताच्या पुनर्जिवंत कुडी वरवीं म्हजें आनी तुजें जिवीत एके भाशेन नवें करूंक. आनी देखून भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना हेंच पळयता. एक मिशनार कसो आमच्या गोंयांत आनी जितले सुवातेर तो वावुरलो, ह्याच मिसाच्या बलिदानाक म्हत्व दिवन जेजूची कूड एके भाशेन ताणें आपणें शेवली आनी दुसऱ्यांकूय ताचो अणभव दिलो आनी दुसऱ्यांकूय ताच्या अणभवान वाडयली, जेजूच्या कुडीच्या अणभवान. आनी देखून जरी तर जेजूची कूड आमकां मेवल्या जाल्यार आमी दर एकली भागी, पूण आयज आमी गोंयची पोरजा भागी, भाग्योन फ्रांसीस शावेराची कूड आमकां दर एकल्याक मेळ्ळ्या, देखून आमी भागी. देखून जेजूची कूड आमी शेवतात तेन्ना आमकां पेकोवणी मेळटा, आमकां बरेंपण मेळटा. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या कुडीचेर आमी नदर घालता तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा, ताचे उदेशी देवाची पेकोवणी आमकां दर एकल्याक फावो जाता. देखून आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमकां दर एकल्याक हीच कृपा मागुया. आमच्या मिसाच्या बलिदानांत जो जेजू आमकां आपली कूड आनी रोगोत शेवंक दिता तें अणभवून आमी एके भाशेन त्या जेजूच्या मोगान वाडुया आनी होच जेजूचो मोग दुसऱ्यांक शिपडांक वावरुया, जसो भाग्योन फ्रांसीस शावेर वावुरलो. आयज हीच कृपा आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हूण खतखत्यान आमी ह्या मिसांत मागुया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सुबेच्या वडिलांनी मिसाची भेट सदांच भक्तीन समोरूंक आनी आपल्या मुणयारी जिविताच्या हातियार करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. देसाच्या आनी गोंयच्या क्रिस्ती राजकारभारांनी आपूण पोरजेचे सेवेक आसात म्हूण वळखून समेस्ताचे उदरके पासत वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी जण एकल्यान मिसाची भेट भावार्थान आनी मोगान हाजीर जावंक आनी जेजूच्या मासाळ रोगताच्या बोलान आमकां जिवीत पेकोवणी घेवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र सोबेन वावुरतल्या सगल्याक लौकिकांनी जेजू सारकेल्ले मोगाचे आनी चुचुऱ्याचे आपलें काळीज करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मोगाळा बापा, तुजे मुखार आमी घातल्या ती मागणी दयेन आयकून घे आनी आमकां दर एकल्याक तुज्या पुताची कूड आनी रोगोत शेवंक तूं दिता. त्याच बळान आमी दर एकली वाडोवन आमकां दर एकल्याक दुखींतल्यान पिडयेंतल्यान पेकोणी फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मानून घे आमची दारां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दारां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दारां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दारां. कूड आनी आत्मो तुका दिता ओ बापा, कूड आनी आत्मो तुका दिता ओ बापा. सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दानां. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमगे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. थोयाळ बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, dolbarazzo, dolbarazzo, sorve sporto. Surgani son संवसार पडला तुज्या वैभवान तूं सोगी तुका सोयसो सोर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जो तूं सोगी तुका सोयसो बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडली, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरकोटोया. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novia nietolo. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novia nietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खालच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रिथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेवन तुजें तिचो पोती, बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाताक, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. सगळे आमी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां टाळणें पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ते सगळें आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Moce masu koreka, zakon poleyat korsa, kanzak tumcha laglata, agoyat moja lokta, ahamche kalizon trekta, Jesu tuka hauleta, तुझी वाट पळयता आसा, तुका घेवन खोशी जाता, आमचें काळीज ओंद्रेता, जेजू तुका आवडटा, तुजी वाट पळयता आसा, तुका घेवन खोशी जाता. Sokon moje maskata, logot moje pieta, o moje soberauta, maui tuja salvata, amche karizotrekta, Jesu tuka audeta, तुझी वाट पळयता आसा, तुका घेवन खोशी जाता, आमचें काळीज ओंद्रेता, जेजू तुका आवडटा, तुजी वाट पळयता आसा, तुका घेवन खोशी जाता. बाबा भयणीनो, जिव्या जेजून आमच्या काळजान ठिकाण केलां. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या कुर्साक तो फुडो करूंक तो आमकां धीर आनी गोठाय दिता. दिनवाशी काळजान ताचे उपकार आमी आठोवया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक छेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं, हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर मिल्टन रॉड्रिगीज ताका आनी सह बलिदानान वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातली. ही मिसां आमच्या डायोसिजींतली दर एक फिरगोज समोर उमतली. 3:30 मीस आमच्या डायोसिजींतली खातीं, the diocesan bodies समोर उमतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन आमी पेंडोल घातलेलें आसा, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर बरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक धुवपार. आमच्या ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकांटाव. आमेन. San Francis Xavier, Bonagura, Rati Samcha Moga, La Sonia, Exalta Saiba, Sharar Goicha, Samalun Samka, Gopantusha, Exalta Saiba, Sharar Goicha, Samalun Amka, Gopantusha. बाबा भयणीनो, भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. उमाव घेतना कोणेच फोटो वा व्हिडियो काडचे न्हय. डिसेंबराचे 6 तारखेर on 6 December Saint Francis Xavier chapel ह्या कॉपेलांत मीस आसतलें सकाळीं 9 वरांचेर. हाचे उपरांत 5 वरांचेर होली ट्रिनिटी बेणावली हांगासरली फ्रिगोजकारां मीस समोर उमतली. तशेंच फाल्यांच्या दिसा मिसाच्या समारोभांत ह्यो फिरगोज्यो आसतल्यो वांटो घेवंक. सकाळीं 6 मीस समारोभांत कारांबोली, 7:15 तालिगांव, 8:30 पेना दे फ्रांस, 9:45 मोरजी, 11 वरांचें वाडें कुर्दी ह्या वाठारांतलीं भाव भयणां समोर तशेंच सांजेचें 5ांचें मीस समोर बेतालबाती. 3:30चें मीस भेटयतात diocesan commission for ecology. तुमच्यो खासगी वस्तू, पर्सनल बिलोंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळीं 9 ते सांजे 4 पर्यंत. बाजिलिकेंत दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत.